मेळटा खंयची सोय ना न्हू पावसा आमी सामकी ब्लॉक पावसाक आमकां हिंगा सर्वसादारण 4 म्हयन्याचो साखर च्या पावलो कितें नुस्तें 4 म्हयन्याचो आमी हिंगा पेत करून दवरता म्हळ्यार टोटल हाडून दवरप मागीर आनी आमकां खंय भायर सरपाक मेळना जो कोण न्हंयतल्यान उडी मारून वचूंक शकता तोच पलतडीन वयतालो ही न्हंय प्लस गावणकरे न्हंय ह्या बाजूच्यान एक परतन गेले जाल्यार उजऱ्यांतल्यान भाडपाळ पावले ह्या बाजूच्यान गेले जाल्यार पर्तगाळ पावले ती आमकां आतां पळोवणार म्हणटा ते आमीच हो एक हांव एक आनी आमगे भावा बी आमी न्हंय उदका म्हळ्यार देवूंक कळना तो आनी हांव कितल्या उदकांतल्यान आमकां गरज पडल्यार पलतडी वचून जाल्यार आमी वयता म्हणजे ह्या सायडीन तुमकां पयस पडटा ह्या सायडीन 70 किलोमिटर काणकोणसान आणि ह्या वटच्यान 500 मीटर कळ्ळें तुका ह्या वटच्यान एक जाल्यार आमगे 200 मीटर न्हंय त्या वटेन गुण्यागर वाटेन 200 मीटर सगळ्या 500 मीटर कोणी पूल ना अशें आतां हांव एक तर कुमेगाळ गाडी उप केली हांव म्हाज्या घरा कडच्यान किलोमिटर लावन 11 किलोमिटर आहा आनी सादारण 70.5 न्ही आतां तूं बायक घेवन येता खंय घेवन येता कुमेगाळ न्हंय पलतडीन थंय दोन सिंचान चलत येता चलत येता आतां कशें शक्य जाता न्हू आतां खंयच्यानूय येवपाक मेळटा गिमाक वता आतां पावसाक फक्त पूण न्हंयच्यान बायक बी हाडपाक मेळना न्ही ना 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 म्हाका हे सांगात हांगा तुमगेली कल्टिवेशन म्हळ्यार कितें पिकयता तुमी हांगा चड शेत ना हांगा शेत ना शेत आसा शेत आहा न्हू हे पळय हें शेत सकल आनी शेत टोटल काज आनी माड पूण ते तुमी करतात हय, हय. काडटात हय काजू रोयता काजू कोण एकटो टोटल गांवचे लोक काजू करता सगळे तेन्ना जो कोण आमकां ही आउटलायन तरी कोण दिता तेजे फाटल्यान आमी आहा आमकां सिवील क्वेश्चन ऑफिसर जर आपल्या कॅन्डिडेट येयलो ही आउटलायन करपाक आपल्याचेर पावलें त्या प्रमाणे तेणी ती केली करून दिली तेगे कॅन्डिडेट येयलो तेगे कॅन्डिडेट येयलो आनी तेगे कॅन्डिडेट पडलो ह्या रागान तो फुडलो जो पार्ट आहा तो आज मात त्या रागाचेर उरता येतले 100%. अच्छा अच्छा हे कारण हे तेका म्हळ्यार हे आतां तांगेले दुसरें कितें जालें पळय ह्या एका आतां खडीपा आसा कमीत कमी 1 वर्स कंप्लीट जालें 1.5 वर्स जालें 1.5 वर्स डोंगराची कॉन्ट्रॅक्ट घेयल्या आणि लायट आसा ना लायट आसा लायट लायट जगदीशान दिल्ली मेघालच्यान एक 2 लायनी ओडून घेवन दिल्ली इतलीच आनी कांय ना अशी परिस्थिती सध्या आमची आमगे डिमांड काय ना एक तर ह्या बाजूच्यान आमकां कंप्लीट करपाचें नाल्यार थिंगच्यान निदान आमकां फोटोब्रीज त्या बांदावल्या वयल्या फोटोब्रीज तरी आमकां कोण दिवपाचो थायन हो बारीकसो गांव खंय तो गांवणकरे पंचायती अंडर येता कळ्ळें पर्तगाळ थाळणी आनी दाबेल म्हळ्यार मणे थिंगच्यान खोतीगांव रोड पास असो केन्ना 1964 पूण जो 64 जो रोड येवपाचो तो आमकां हिंगा स्टॉप जाला आनी तो रोड आसा तो जिंजावडे सातोल्ले खोतीगांव गेलो त्या दिसा 64 आनी ते आज म्हळ्यार आमची जी परिस्थिती आहा ती आमी चिंता प्रत्येक वेळे गेले जेन्ना जगदीश जालो तेन्ना जगदीशा कडेन गेले जगदीशाक सांगलें बाबरे अशें अशें आहा आमच्या गांवांत एक आमकां फोटोब्रीज दी तर जगदीशान आमकां सांगलें पैंगीण गेलो तेज्या ऑफिसान जगदीशान सांगलें कितें आपल्याक खूब अशें मतदारसंघाक क्वेश्चन आहा सॉल्व करपाचे तेन्ना आपूण तुमगे ते करता ते मागीर फाटल्यान करता सद्या गरजे आसा ते परत करता तो सांगलो गेलो जगदीश केन्ना थायण म्हणटा ती जगदीशाक खबर ना केन्नाच येयलो ना तो तेन्ना नंतर इद्दोर आपूण रावता म्हणून येयलो इद्दोराक आमी पर्सनली थंयसान बरोबर हिंगा हाडलो न्हंयतल्यान तो आलतडीन येयलो पळोवन गेलो कितें काय म्हणल्यार ना तुमच्या लोकांचे हेगे आई बी कोण जाणटे आहा ते सगळे तेजे फुडें बसले ना आई तुगे आमी काम करता म्हूण तो सांगून गेलो तो तेगे मंत्री तेगे क्रेट काबार जालो तो गेलो तेन्ना नंतर तवडकर जालो तेका खबर ना थायण म्हणटा ती नांवान आयकोन जाण जायत तो पूण खंय गांव आसा तो तेका सोदून काड म्हळ्यार कळचो ना हांव इतलें 100% सांगूंक शकता थायण म्हणटा ती खंय आसा अशें तो गुगल सर्च करून एखाद्या गांवां येवंक शकता गुगल सर्च केल्यार पूण तेका खबर ना एक्चुअली तो आमच्यान आमोणे ह्या भागांतलोच न्ही ह्या वटच्यान आमोणे पडटा न्ही म्हणजे आसन ताका कांय खबर ना आमगे ह्या न्हंयच्या आलतडी रमेश येयला ना कळ्ळें तुका इवन आमगे वासू पायकाक खबर ना हाल्ली थायण खंय आसा ती कोणाकच खबर ना म्हळ्यार फक्त जेन्ना इलेक्शन जाता तेजे वेळाचेर कोणी ते एक आमकां कार्ड दिवपा येता तेजे वयर आनी हिंगा थायण आसा म्हण कोणाक खबर ना फक्त कार्ड तेंय बी कोणी दिल्यार कॅन्डिडेटान पावयल्यार ना जाल्यार आमी आमगे हिंगे पर्सनली हिंगच्यान आमी स्वताचे तुगे सगळ्यांची मतदार नांव हांगाच आसा टोटल कोणी चेंज केलें ना सगळीं आमगेलीं सातोल्ले मतदार पयलीं जिंतावडेर आहलीं आतां सातोल्ले वेगळो बूथ जाला सातोल्ले सगळ्यांनी मेन कारण आमकां खंयचेच फेसिलिटी ना मेन म्हणल्यार भुरग्यांच्या शिक्षणा बाबतींत आनी पावसाचे एक 4 म्हयने आमकां खूब त्रासदायक जाल्ले कारणान आमी खंय तरी कोणाक एक तर पयलीं कितें जातालें आमची भुरग्यां कोणागेर तरी नातेवाईकांगेर दवरताले मागीर नातेवाईकांक दवरप शक्य ना जालें कित्याक सदां उठून आमगे भुरगीं तेंगेरच कित्याक जावं भुरग्यांक दिसपाक लागलें आमी लोकांगेरच कित्याक रावया तुमी एक कोणागेर रूम करून कित्याक आमकां दवरना जावं तुमी कित्याक रावना अशें जेन्ना उपस्थित जालें तेन्ना आमकां गांव सोडचो पडलो नाल्यार आमी सोडना आसले आमी आमगे मामागेर शाळेंत वयता तशें प्रत्येक जाण खंय नाल्यार खंय कोणागेर आमगे आगोन तशें जालें
हांगा तर ती सोय आमकां मेळटाली जावं आतां कशी बशी आहा घरोन घर एक भुरग्या लागून एक बस तुका सादारण मातशे सारक्या काणकोण वयता कळ्ळें तुका तांकां खंयचेंय लिमीट आसना अमक्या किलोमिटरान भुरगीं कलेक्ट करपा जाय 15 किलोमिटराचे म्हळ्यार एक भुरगें येता ते अशा ती सोय त्या वेळाचेर नासली आमकां एक तर चलोन वचों जाल्लें आमकां न्हंयतल्यान पलतडीन घालताले कोण तरी आमकां एक पलतडीन घालणारो मनीस लागतालो खानार घेवन आमकां न्हंय पलतडीन घालूंक पडटालें तेन्ना नंतर आमी पावताले शाळेंत नाल्यार ना आतां दुख्ख जाता सातोलच्या तुमचे पयलीं पांयवाट आसले आतां हाली रोड जाला कसो करून तुमकां मेळ्ळो तुमकां रोडाचे रोड कसो करून तुमकां सुविधा जाली तुमची आतां तूं कोणा कडेन मागणी केल्ली रोड आमी पंचायती कडेन डिमांड केलो त्या प्रमाणे जसो आमच्या वॉर्डाचो पंच निवडून येयलो त्या प्रमाणे आमची उतरां तेणी हें करून घेवन तेणें आमकां करून दिलो निदान रफ रस्तो कसो जावं म्हूण निदान गणपती गाडयेन घेवन आमकां घराडेन म्हळ्यार दारां हाडपाक मेळटा आणि शेवट आमकां हो रस्तो सिव्हील कुस्टान कोण दिलो त्या लांगडी रामा भवन वळखतल्यान म्हाका खबर ना तेगे भवन खबर सद्या गाडी हाडून दिली आमकां वचोन दिली